कीर्तन 45 रायाच्या लग्नाचे गीत। मुझे काळीस मधुर उतराने भरून उमटाता, रायाच्या मानाक हाव मुझे गीत गायता। चतुर लेखकाचे लिखण्यासारखे झाल्या मुझी जीभ। मनशामध्ये तू सर्व सुंदर, तुझ्या ओंठांतल्यान गळता सोबाय, कित्याक तुझे रसा देवाचो आशीर्वाद सदांकाल। वीरा बांध तुझी तलवार तुझ्या पेंगटाक, दाखय तुझो प्रताप आणि तुझे वैभव। सत आणि नीत राखोंक जैते वनपणे सवारी कर, तुझो उजवो हात तुका विस्मित कृत्यां दाखोव। तुझे भान धारीचे राष्ट्र आसात तुझे अधीन, रायाचे दुस्मान धैर्य सांडतात। देवान तुका शिवासनार बसयला ससनाच्या ससनाक, तुझो राजदंड न्यायनीतीचो राजदंड। प्रामाणिकपणाचो तू मोग करताय, खोटेपणाचो द्वेष करताय। देखून देवान तुझ्या सांगात्या प्रास तुका विंचून काढून, आनंदाच्या तेलान तुका माकला। गंधरस खांटे कुवर आणि दालचिनी हांच्या परमळान दमदमतात तुझी वस्त्रा। हस्ती दांताच्या रवळेरांतलो विण्यानाद तुका संतोषायता। राय कुवरनी आसात तुझ्या परिवारांत, ओफिराच्या भांगरान नेटेलेली राणी बसल्या तुझ्या उजव्याक। आयक धुवे चीत दी, खान दी, विसर तुझ्या लोकाक आणि तुझ्या बापायच्या घराण्याक। तेदना राय तुझे स्वरूपायेक बोलतलो, तो तुझो धनी ताचे अरदान कर। तीराच्यो धुवो खानिको घेऊन येतल्यो, ग्रेस्तांतले ग्रेस्त मनीस तुझे उपकार जोडूंक सोदतले। रायाची धुव श्रंगारान भोव सोपता, तिची मुस्तायकी भांगाराचे झरेन नेटयल्या। रंगारंगाची मुस्तायकी नेसवून तिका राया सरशी व्हरतात। तिचे सांगाता आसा कुवरणीचो होर, तिच्या सांगातिनींक तिचेशी हाडतात। संतोषान आणि उल्हासान तांकां व्हरतात, रायाच्या भवनांत त्यो प्रवेश जातात। तुझ्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका पूत मेळटले, सगळ्या संसाराचे फुडारी ते जातले। संतती तावन संतती पर्यंत तुझ्या नावाचो उगडास धरूंक लायतलो। देखून राष्ट्रा तुझी स्तुती करतली ससनाच्या ससनाक। आमेन।